बगाड़ बाव पड़ी दो। फियोदोर दोस्तोयेवस्की राशियेचो फामाद बरोवपी रायटर व्हडलो बरोवपी, ताचें एक पुस्तक आसा, नवल काणी आसा, त्या पुस्तकाचें नांव द ब्रादर्स कारामाझो। वो बरोवपी 18व्या शेंकड्यांतलो 18th century, आनी तो ह्या पुस्तकान एक बरी खबर सांगता, एक बरें वर्णन करता, एक काल्पनीक कथा कशी, ताजें इमेजिनेशन। 18व्या शेंकड्यांतलो म्हणटकूच तो 18व्या शेंकड्यांतली खबर सांगता। तो म्हणटा ही काणी ताची जेजू आनी क्रिस्तांवां मदीं। तो म्हणटा एक पावट म्हणटा जेजूच्या मनांत आयलें की आयज 18 शेंकडे जाले, 1800 वर्सां जालीं हांव संवसारांत आयल्यार, 18 शेंकडे जाले, आनी आयज वयता थंय म्हजो प्रचार चलता नांवांचो, म्हज्या नांवान जायतें कोत्तात संवसारांत, व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती बांदल्यात, इगोर्जो, मंदिरां, श्रायन्स, इंस्टिट्युशन्स, कॉलेजी, सेमिनारी जायते। आख्खो अर्दो कसो संवसार, हाफ ऑलमोस्ट हाफ द वर्ल्ड हॅज टर्न्ड क्रिस्टियन, क्रिस्तांव जाला। फादरी कितले आसात, माद्री कितले आसात, मोटवाशी आनी हेर कितले, आपल्या नांवाचो जय जयकार जाता। म्हणटकूच हांव परत एकदां पृथ्वेचेर वयतलो। ही थॉट दॅट द टायम वॉज रायप टू रिविजीट दी अर्थ। येजूक दिसलें म्हणटा परत हांव वयतलो, कित्याक इतलें जालां जाल्यार आतां म्हाका बरो वेलकम मेळतलो। ही वॉज शुअर ऑफ अ टमल्टस वॉर्म वेलकम, बरो लोक येवन झेले घालतलो म्हाका, बरो येवकार दितले, गावून मान दितले, म्हजे दोन खबरो आयकतले अशें ताका दिसलें। आनी जेजू म्हणटा खरेंच एका दिसा आयताराचो एके इगोरजे बायल्यान वाटेर रावलो म्हणटा झाडां पोंदाक आयताराचो, कित्याक मिसाचो लोक येतलो पत्तो म्हणून जाणा आसलो। मीस तेन्ना सुटलेले म्हणटा काबार जाल्ली, आनी लोक घरा पत्तो, पीपल वर रिटर्निंग फ्रॉम दी चर्च, मॉर्निंग मास वॉज ओवर। आनी इतल्यान ह्या लोकान वाटेर त्या झाडा पोंदाक जेजू भाशेन कोण आसा तो पयलो, आनी तांकां अजाप जालें। दे वर सरप्रायज्ड टू सी अ क्रायस्ट लायक फिगर स्टँडींग अंडर अ ट्री। आनी ते म्हणूंक लागले, अरे वो जेजू भाशेनूच कोण न्हेसला, हू इज दीस मॅन ड्रेस्ड लायक जीजस, कोण हो मनीस जेजू भाशेन न्हेसून आसा ह्या झाडा पोंदाक पासयो मारता। आनी तांतले कोण म्हणून, कोण एक्टर आसलो, कितें आसा आसतले हांगासर, तांची या साहेबा चलता आसतली, तो न्हेसून येयला, आपले कॉस्ट्युम्स घालून ड्रेस घालून आयला, ताचो रोल कोत्ता आसतलो जेजूचो। आनी ते ताचेशी गेले आनी म्हणूंक लागले, यू आर एक्टींग इज परफेक्ट, सुपर, यू लूक एग्जॅक्टली लायक जीजस क्रायस्ट, तुजी एक्टींग सामकी एकदम बरी जाल्या, तूं सामको जेजू भाशेनूच दिसताय। आनी तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें खंय, बट आय एम जीजस क्रायस्ट, हांवूच तो जेजू क्रिस्त। आनी उतरां आयकोना फुडें ते व्हडल्यान हांसूंक लागले, हा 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 करून पिसो मरे वो। मागीर लोक हे चलत येता येता सगळे गर्दी जाली, सगळे थंय भरले, मिसाचे आयल्ले ते सगळे हांगा, कोण तरी एकलो पिसो येयला आनी आपूण जेजू क्रिस्त म्हणटा, कोणें ताका अपमानाचीं उतरां उलयलीं, कोणें जोतें सोडून मारलें, कोणें धक्काबुक्की केली, तूं जेजूचें नांव पिड्यार करताय। आनी ताचे ते चुरचुरे करून एकल्याक चुरचुरे दिसले, ताका लोक सारको हें करता तो पळोवन।
धुकलतात आनी कितें करतात. एकलो म्हण आरे बाबा तूं वच मातसो हांगासर, आमचो फादराक कवलें जाल्यार आनी हांगासर व्हडलें तूं घुसांव जातलें. त्या खातीर तूं वच. आमच्या फादराक कळ्ळें जाल्यार आनी घुसांव जातलें. तेन्ना जेजून म्हणलें तुमचो फादर कोण तो? अवो पॅरीश प्रिस्ट, आमचो विगार, पदवीगार. आनी तेन्ना जेजून म्हणलें ही इज युअर प्रिस्ट, ही इज माय प्रिस्ट, तो म्हजो पाद्री. हांवें ताका एके भाशेन माखला आनी आयज तुमी मिसाची भेट भेटयल्या ती म्हजीच, म्हाकाच तुमी दिनवासला, म्हजेंच तुमी भजण केलें, आराधन केलां. यू वस्टीप मी जस्ट नाव. तुमी तुमच्या विगारान तेन्ना लोक सारकोच कवलो, हो सारकोच पिसर येवप. त्या म्हणसर पदवीगार पावलो खंय आनी सगलो लोक ओगोत रावलो थंड सायलंस. आनी पदवीगाराक गूड मॉर्निंग फादर, गूड मॉर्निंग फादर ताका मान दिवंक लागले. जेजूचीं खेबाडां ताच्या हाताचो उमो घेवंक लागले. आनी हो तो पिसो पदवीगाराक दाखोवंक लागले. आनी फादरानूय ताचेर अशी एक नदर मारली आनी म्हणलें आरे ह्या पिशाक भितर व्हरात आनी त्या रुमान आमच्या बंद करून दवरात. हांव पळयतां ताका. मागीर चार पांच जाणांनी ताका धरून येलो. त्या आदी जेजून म्हणलें तुंय म्हाका वळखोनाय, ते वळखोना म्हणटात, तुवें तुंय म्हाका विसरलोय. जेजू पाद्रीक म्हणूंक लागलो आनी पाद्रीन तें आयकोनासलेले भाशेन केलें आनी ताका उडीत गेलो त्या चार पांच जाणांनी त्या रुमान भितर बंद करपाक. आनी ताका उडीत वत्ताना जेजू चिंतूंक लागलो खंय हांव कितें चिंतून आयलो आनी मेवलें कितें. आफ्टर 18 सेंचुरीज आय गॉट द सेम ट्रिटमेंट, दे डीड नॉट रेकग्नायज मी. तांणी म्हाका वळखोंक ना. तेन्ना जीं खेबाडां केल्लीं तीं आयजूय खेबाडां जालीं. हांव सोद म्हणलो बरो वेलकम मेळटलो, झेले मेळटले, तुरे मेळटले, फुलांचे व्हडलें मुजग लायतले, व्हडलो वेलकम जातलो, राव म्हणटले, खबरो आयकल, हें आयकल आयकल हें समजल्लो आनी हें समजणीन हांव आयल्लो आनी मेवलें हांगासर हें. आनी पत्तो आतां बंद कोत्ता तसलोच म्हाका तेन्ना खुर्सार मारलेले ते भाशेन आयजूय तसलीच उनीत म्हजे थंय कोत्तात काय. आनी जेजू बरोवन खंय तांणी बंद केलो. आनी ते लोक गेल्या उपरांत पाद्री खंय जेजूशीन गेलो, दार उक्तें केलें आनी बक्षणें मागलें, सायबा आमकां भोगोस, हांवें तुका वळखल्लो, पूण ह्या लोकाशीन जर हांवें तुका सांगलेलें तूं खरेंच जेजू तोत रे तो पिसो न्हय जेजू, तें म्हाकाय बडोवपाक म्हजें आयकोचें नासलें. सायबा तूं आनी संवसारांत यो, मागीर यो, निमाण्या येताय जोडटेक तेन्ना, पूण आतां आमी हें अशेंच चलोवपाचें. हें सगलें अशेंच दंगेपण चलता, तुज्या नांवान सगलें चलता पूण तुकांच आमी वळखना, तुज्या नांवान सगलें चलता पूण तुकांच खरो मानना, तुज्या नांवान कोत्ता आमी. त्या खातीर आमी हें सोसून वत्ता सायबा तुजे खातीर. तूं आनीक परत हांगा आनीक विजीट करूं नाकाय, डोंट रिविजीट अस, तुजे निमाणे जोडटेक येताय तेन्ना यो. बगाळ बाबडी न्हू, बरी एक काणी ह्या बरोवप्यान फियोदोर दोस्तोयेव्स्की रशियन रायटर आनी काणी पिताल्ल्या. आनी कशे भाशेन हे आमचें भक्तीपण वो दंगेपण हें उकतें केलां. 1800 जाले आजून जेजू खऱ्या जेजूक आमी ओळखूंक ना, पूण ताच्या नांवान सगल्यो भक्त्यो फेस्तां पुरब 1800 जाले चालू आसा. आमी आतां 20व्या शेंकड्यान, आनी 2 शेंकडे जाले सुबेस. वो रायटर 1800 ताणें आपल्या काळा वयली खबर सांगली. आयज कितली भक्ती जेजूची वाडल्या आमी जाणो, कितले आमच्यो संस्था जाल्यात, सगलें जेजूचें आसना. नवे नवे संस्था, नवे नवे कितें नांव घेवन आमी कोत्ता बरे वस्तू, पूण ह्या जेजूची आमकां ओळख मेळ्ळ्या. ह्या जेजूक आमच्या खरो मान जाता तातूंतल्यान. आयज जेजू आमचेशी आयलो जाल्यार कितें म्हणटलो? फारिजेवांक आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां 2 फावटी जेजू म्हणटात, दोंग्या धर्मशास्त्रीयान आनी फारिजेवान तुमचें कोठा. तुमी बारीक बारीक वस्तूचें बरें पाळटात
चड गरजेच्यो वेरी इम्पॉर्टंट तांची तुमी बेकबर वागत यू डीज रिगार्ड ऑल दोस थिंग गरजेच्यो पळय त्यो ती म्हळ्यार नीत दया ह्यो वस्तू तुमी पेल्या थंय करूंक जाय आसल्यो त्यो करीत हे फारिजेव म्हणटात ते कोण हे फारिजेव म्हणटात ते निबोर काळजाचे मनीस पोतवेन आपले कुड्डे जाल्ले दुसऱ्यांक अस्कोतांक खोरायेन सांगपी जबरदस्तेन शिकोवप दुसऱ्यांक हें कर तें कर आनी दुसरो लोक तें कोत्ता वो करिना तें पळयो ती नीत ती काकूत ती दया ती ना देव इनसेन्सिटीव टू द निड्स ऑफ आदर्स देव इनसेन्सिटीव टू द फिलिंग्स ऑफ आदर्स देव एक्सपोजींग देअर नेगेटीव सायड टू स्ट्रेंजर्स टू सिंपल पीपल साध्या मनशां हें तांचें दंगेपण जेजो हें करता जाणार ते सगळ्या वस्तूंनी धर्मीक वस्तूंनी भायल्यो वस्तू सगळ्यो करता जेजो तांकां सांगूंक सोदता द किंगडम ऑफ गॉड हॅज नथींग टू डू वीथ एक्सटर्नल रिच्युअल्स भायल्या वस्तूंक आनी देवाच्या राजा कांय दे कॅन नेवर गेन दीस थिंग्स नेवर गेन अस एंट्री इन टू द किंगडम ह्यो वस्तू आमकां सरकार पावोवच्यो ह्यो भायल्यो रिती भायल्यो चाली रिती आसात पळय त्यो आनी पेल्याचो बेपरवा करून ते आपूण देवाक एके भाशेन अपमान करतात जो देव जावन आसा मोग आनी देवानूच आमकां आपलो सुमूड दिल्या मोगाची ताचीच ते एके भाशेन बेपरवा करता In doing so, they offended God, who is love, and who commands us to love each other as He loved us. हें ते विसरलेले हेच खातीर जेजू दोन पावटी तांचें खंडन करता तुमचें कोटा भायल्यान तुमी सगळें नितळ म्हूण दाखयतात बरें शो करतात तमाशा करतात पूण भितरल्यान तुमी नितळ नागवणेन आनी पोसडपणान भरल्यात भायले नितळ आसात जावच्याक भितरलें पयलें नितळ कर मराठी भाशेन एक म्हणणी आसा बाहेरून किर्तन आतून तमाशा भायल्यान किर्तना देवस्पण पूण भितरल्यान सगळो तमाशा बाहेरून किर्तन आतून तमाशा भायल्यान सगळें बरें आमची जायते पावट असली भक्ती जेजू ही डजंट वॉन्ट डुप्लिसिटी ही डजंट वॉन्ट फॉल्सनेस आनी आतांचो पाप साहेब आमचो तेंच सांगता आतांचो पाप साहेब म्हणटा हिपोक्रसी इज नॉट द लँग्वेज ऑफ जीसस नॉर इज इट द लँग्वेज ऑफ क्रिस्टियन धंगेपण ही जेजूची भास न्हय म्हणटा तशें ती क्रिस्तांवाची जावची न्हू म्हणटा हिपोक्रसी डिस्ट्रॉयज कम्युनिटी हिपोक्रसी हर्ट्स चर्च ही उतरां आमच्या पाप साहेबाची आमी सगळ्यो भक्त्यो करता पेल्याचो मोग ना हें सगळें केल्या उपरांत पेल्याक सोतावप पिड्यापड दिवप मोगाच्या मांदा मेतारचें सगळें जाता तितलें आड करप म्हळ्यार ही हिपोक्रसी जाली हें पाप साहेबूय खंडन करून सांगता हिपोक्रसी डिस्ट्रॉयज कम्युनिटीज आमच्यो समुदायो मोडून उडयता आनी इट डिस्ट्रॉयज चर्च ही गोरज मातेकूच आलयता करूता आयच्या दिसा हींच जेजूचीं उतरां आमी घेवया जशें जेजून च्या काळा वयल्या मनशांक ती खंडन केलें तें आयचें आमकांय करता जीसस टॉक्स टफ टू दोज हू आर अनविलींग टू चेंज देयर इन अ हिपोक्रिटिकल लायफ
भितरल्यान जर आमची बदलणी आमी करूंक सोदिनाव जाल्यार जेजूय हींच खोर उतरां आमकांय म्हणटा. दोंग्या मनशान बगाळभावपणीन आयज आमच्यो जायत्यो बोगत्यो वाडल्यात. मिसाक आमी रेगुलर येता, नो प्रोब्लम. आमी इदियार संस्था आसात त्योय बरे भाशेन एटेंड करता. तातूंतल्यान सगळें जायना, जावंक जाय आमचें फुडलें कितें तें जिवीत घारा वचूं. पेल्या सवें जर अशी वागणूक जी ते काणयेन आमी आयकल्या, तो एक जावं पिसो ताका सारको ताणी खावन उडयलो. जेजो पिसो म्हूण समजून खावन उडयलो. ही वागणूक तांची सोबोन आसली. मीस जाता थंय जर आसा आनी एक अनवळखी मनीस येता आस दिसता तांकां वाटेर मेळटा, ताचे सवें दुसरीच वागणूक. ताचेर कोण जोतें उडयता, कोण ताका दुखोलता, कोण मुठी मारता, कोण फातर दाखयता. आयज आमची गत कसली जाल्या? आयज जायत्यो आमच्यो भक्त्योय वाडल्यात. ते भक्ती परस आमची चड शक्ती आमी दाखयता, दुडवाची फोर्स. भक्ती परस शक्तीचें प्रदर्शन. समाजीक भान म्हणटात तेन्ना कोणाक डिस्टर्ब जाता, कोणाक आडखोळ जाता, तें आमकां पळोवंक ना, तें आमी करता. कोणाक खुशाल करपाक आनी कितें करपाक आमची भक्ती, आमची सगळीं देवसांव, आमचे तेर्थ आनी कितें करता तातूंतल्यान कितें तरी बरेंपण येता. आनी जेजू आयज आयलो जाल्यार आमची शाबासकी दितलो वो आमचें खंडन करतलो. जयाल प्रवादी फाटल्या दिसांनी आमी आयकून नियाळलां, आमोस प्रवाद्याचें, तुमच्यो भक्त्यो म्हाका नाका, म्हाका वास आयला. ते हांव तुमी कोत्तात तेन्ना म्हजे दोळे धांपता. दोंगेपणां ती उक्ती जाल्या फाटल्या दिसांनी आमी नियाळले. त्या खातीर आमच्यो ह्यो वस्तू आसली चड दोंगेपण घेवन आसा ह्या वस्तूंक चड महत्व देवन आनी पेल्या सवें सामके आमी निश्ठूर जावन जर जियेता, उदेवान दिल्लो सुमूर्त मादामेत आमी सारको पाळिना जाल्यार आमी दोंग्या भाशेनूच आमची गत जातली. दोंगेपण आमचो पाप सायब सांगतात भाशेन क्रिस्तांवाची न्हय आनी जेजूची भास न्हय. आमची क्रिस्तांवाची भास जावन आसा मोग मोयपास खाकूत दया ह्यो वस्तू. एका हिंदू भावान खूब वर्सां फाटी एक बरी एक बरोवप केल्ली, एक कविता कशी बरी लागली, सादी उतरां ताची. हिंदू भाव तो आपली खबर ताणें सांगलें जात्रा जात्रे वयर जात्रा म्हळ्यार जाणो आमी तांचें परब. एक जात्रा कोणाची? एक जात्रा अनेक जात्रा, एक जात्रा जायत्यो जात्रा म्हणटा. कोणाची? कोण म्हणटा देवाची, कोण म्हणटा भटाची, कोण म्हणटा गडगडेकारांची, कोण म्हणटा खाजेकारांची, कोण म्हणटा चणेकारांची, आनी कोण म्हणटा आनी कोणाची. पूण हांव मात म्हणटा जात्रा दुडवांची. कारण जात्रे दुडूच दुडू, दुडूच दुडू. देवाच्या ताटान दुडू, लोकांच्या पाकिटान दुडू, कामिटीच्या मेजान दुडू, शिपायाच्या बोल्सान दुडू, हॉटेलाच्या गल्ल्यान दुडू, घडगडेकाराच्या लातान दुडू, खाजेकाराच्या पिटलान दुडू, फुलां कान्नीचे पिटयेन दुडू. त्या शिवाय चणेकार, खेळणेकार, बोमाडेकार, हेर फिरयेकार, सगळे कडेन दुडूच दुडू, दुडूच दुडू. पालखी उखोलपाक दुडू. पालखी म्हळ्यार एक चेरो. रथ गोडपाक चॅरियट काडो. चॅरियट गोडपाक, रथ गोडपाक दुडू. रथ सजोवपाक, डेकोरेट करपाक दुडू. रथ नाचोवपाक हालोंक जाय ताका दुडू. रथ मोडपाक दुडू. किर्तनांक दुडू, गायनां करपी आसा मंडळी तांकां दुडू. पुराणांक दुडू, तुवें देवाचें उतर वाचता ताका दुडू फारीक करपाचें. जात्रा ही अशी दुडवांची जात्रा कशी. दुडवांचे जात्रेक देव येवूं ना येवूं, पूण दुडवांचे जात्रेक आमी मात सगळे पावूं. तुवें उतर दुडवांचे जात्रेक देव येवूं ना येवूं तें आमकां पळोवंक ना, पूण दुडवांचे जात्रेक आमी मात सगळे पावू. ताणें आपल्या फेस्ताची खबर केल्या आनी आमचें फेस्त ताणें कितें सांगलां तें आमी एक फेस्त आमी म्हटलें जाल्यार तें आमकांच ना. दुडूच दुडू. फेस्त जालें म्हणटकूच दुडू. कॉन्ट्रिब्युशन काडूंक पावप, जायना तेकाय सोतावप,
जिंकूच जाय एक हजार वो पांचशे पोटी ती फारीक करूंक जाय तो गरीब गरीब ते आमकां लागना ते फारीक करूंक जाय. मागीर कितलीं ताटां आसतात आमची देवा फुड्यान. एक पयलें मिसार कलेक्शन, मागीर हांगा मुर्त्यो थंय मुर्त्यो, हांगा थंय जर एका सांताच्यो शंबर मुर्त्यो करून मागीर पयशे. मागीर इश्टॉलां आसतात आमची. आमच्या हिंदू भावांची तरी थोडे एकूच मुर्ती आसता भितर तांची. आमचे कितल्योच दोत्ता माटवांनी. आनी सगळे पयशेच पयशे. मागीर कॅन्टिनां आसतात. इगोरजेचो फायदो, सगळो फायदो इगोरजेक हाचो ताचो. फुडल्या आयताराक पादिकार सांगता मागीर पयशे आमी हिशोब घालतले. हांव फुडल्या आयताराक इतलो ते स्पेस जालो, इतले भितर आयले तितले. मागीर लोक आवयस ह्या वर्सा 4 लाख फायदो जालो, 5 लाख फायदो जालो. फेस म्हळ्यार फायदो पयशांचो. ह्यो त्यो वस्तू कितें सुदारप जालें, गांवांत कितें बरेंपण येयलें, अत्मीक वाटेन वाड जाली, दुस्मान कायो काबार जाल्यो, कुंफुसांवां काबार जालीं, केस्तांवां काबार जालीं, आमची मेंटालिटी सुदरली, इनर चेंजीस कितें बरें जालें तें आमकां पडोंक. फायदो जालो. शंबर इश्टॉलां घातलीं, नाचें इश्टॉल, तें खावपाचें इश्टॉल, खेळपाचें इश्टॉल, इगोरजेचें. मागीर फायदो आमचे ह्योच वस्तू. असल्या फेस्ताक देव येवूं ना येवूं, देवाक ते मानूं ना मानूं, आमी करता. दुडवांच्या फेस्ताक देव येवूं ना येवूं, पूण आमी मात त्या फेस्ताक सगळे पावू. असलें जिवीत जालें म्हणटो जेजू आयज हें खंडन करता तें असल्या वस्तूंचें. भक्तीचें करी ही भक्ती म्हणटा ती सारकी जावं. भायल्यान आमी बरें दिसपाक वावरचें न्हू, आमी बरें जावूं गरज. वी शूड नॉट फोकस ऑन to look good, we should focus on to be good. Bore jau bailyan makeup karun ye korpa kay chod amche atesav thoi gala gorje je ami sodle jesus jay amche mitolle in a changes in a life. bailyan kirtan karun mitollyan tamasha ye vastu devak manvachanan ye bhaktiyo manvachan chod amche paishancho jale ato te dongya ponache jale ya mun shamashen parije vavashen ale ami tajyat vargan pottele ani ya festancho phod ani kire devas ponacho vas jatlo ais bagyo dantonin ami man ditana amche dode ugod mun maguya amchay monacher thodo uswad gal mun maguya ami kite kortam taje samajik bhan civic sense doru. कोणाक आडखोल त्रास जायनासतना तें बरे भाशेन आमी करूं. आनी ज्यो वस्तू पर्यावरणाक बाधक जाता त्यो आमी पयस करूं. देवाक मानता तसल्यो आमी वस्तू करूंक आमी शिकूंक. भायल्या वस्तूंचेर लक्ष घालचे सुवातेर भितरल्यार आमी घालुया. आनी सगळें भितरलें आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक, आमच्या जिवितांतलें धंगेपण पयस दवरून आनी दुसऱ्यांकूय देख दिवंक. हिपोक्रसी इज नॉट आवर लँग्वेज, love is our language, service is our language, mercy is our language. ye ami dakou ye ami santlyan yas bhagyavanta kude galun maguya. santa tori bokta vidya ji kulicha tu Shakrotar Kelta Maluk Chisurasa Tu Shakrotar Kelta Maluk Chisurasa.